आध्यात्मीक क्षेत्रांत पारकोवणी म्हणली गजाल भोव मुळावी तरी हो शब्द वापरचो उणो अशें दिसता. पारकोवणी म्हणजे पारकुंचें वा विश्लेशण करून व्हरून पळोवचें. हाका इंग्लिशांत डिझर्नमेंट म्हणटात. पारकोवणी म्हळ्यार पवित्रज्ञा संगी आमी करचे ल्हान व्हड जिविताचे निर्धार म्हळ्यार चूक जायना. आयची सुवार्ता जिवितांत असले पारकोवणे विशीं सांगून दिता. सुवार्तेन सांगून दिल्ली पारकोवणी आंतरिकी वय भायली वय. उतरांच्या व्हड व्हड पानांक बुलची ती गजाल न्हय, बगा रुखा वयलें फळादीक पोन पळोवन निर्धार करची रीत ती. वास्तविकताय आनी वस्तू सत्व वा सबस्टन्स पळोवन करचो निर्धार तो. फोडकिरो प्रवादी आनी देवाच्या उतराचो नीज प्रवादी कोण म्हणलें सोदून काडूंक वा पारकोवणी करूंक सलीस न्हय म्हणलें जेजू सांगून दिता. फळादीक नाचुल्लो आनी बरें फळ दिनासलो रूख बेगीनच लांकडाक वेता. जेजून मनशा जिणी हेच गजालीक सरी केली. आध्यात्मीक रितीनी फळादीकपण दाखयनासलेल्या बरें फळ दिनासलेल्या जिविताक जेजूचीं उतरां जळोवाक धरतात. एकल्यान आनी एकल्याचेर विरोधपण उच्चारूंक हांगा उलोवना, बगार सुवार्थाच जियोवचे दिशेन जागृतकाय सांबाळूंक हांगासर उलो आसा. सुवार्थेंतले शिकोवणेंत फोडकिरें प्रावादी चिंतप काडून वा हुलपावन सोडून फळादीक जावपाचें चिंतप निरंतर वाळटा न्हय.